Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. मेळावलेकारांक तेंको दिवंक एक एक गांव फुडें. सोमारा मावशे गांव मेळावलेकारांक तेंको दिवंक भायर सरलो. वाळपयत तांकां पुलिसांनी आडायले, पूण पुलिसांक जमले ना. पुलिसांक धुकलून मावशेकार मेळावले पावले. आज गोंय सरकाराक आमी सांगूंक सोदता की एखाद्या समस्या समजता की बाबा फक्त 17-18 लोकांचे जागे आसा ना, हे पुराय गोंयचो हो विचार जावन आसा, गोंयचो प्रश्न जावन आसा आनी गोंयचो हो एक क्वेश्चन मार्क आसा की बाबा आमकां हांगा IIT नाका, मेळावलीन IIT नाका, हे सगळ्यांक सांगूंक सोदता. कारण आयज तेंच्यो ह्यो जमनी आहा पळय, हे जमीन तेंच्या खातीर भांगर आसा आनी ह्या भांगरासून तेंचे जाणटे ते आयज सगळे जाणटे हांगा ह्या जमनीक उद्याशीर जगतात आनी आमकांय तेंच दिसता. आमी एज अ सत्तरकार, आमी सत्तरीचे लोक आसा, ते आमकां ही जमनी राखून दवरपाची आयज आमची पुराय आमकां खरोखरच गरज आसा. कारण आख्ख्या गोंयांत जर पळयत जाल्यार सगळे कडेन जमनी सगळीं झाडां कातरतात, जाय तसो वापर करता. तुमकां लोकांचेर अन्याय करतना कळना, हेचेर बाबा अन्याय जाता म्हणून तूं स्वता तोंडान सांगता मरे. 17 लोकांच्यो जमनी हांगा आसा, आसा कोणाच्यो? ह्या 10 लाख स्क्वेअर मिटर जाग्यान एसटी लोकांच्यो आसा जाल्यार एसटी लोकांकूय आव्हान करता तुमी तुमच्या लोकांक वाचोवपाक येवपाचें. IIT मेळावलेच जातली म्हूण मुख्यमंत्री ठाम. लोकांनी खंय IITक तेंको दिवचो. गव्हर्मेंट डिस्कशनाक रेडी आसा, IIT करपाक जाय, तांच्यांनी उलोवपाक येवचें. तांकां त्रास केल्लो नाका, हांव परतूय सांगता, म्हाका कोणाकूच त्रास केल्लो नाका, बट डेव्हलपमेंटा खातीर सपोर्ट करचो. तांच्यांनी उलोवपाक येवचें, डिस्कशनाक चालू आहा, आमकां IIT करपाक जाय. सर बाकीचे गांव थंय आतां सपोर्टाक आमी पळय बाकीच्या गांवांतल्या लोकांक सांगता आमकां आमकां तांकां त्रास केल्लो नाका, त्या खातीर कोणीच आमी तांकां कितें धरून व्हरना. आतां तेंच्यांनी तेजता थोडोसो इन्सिडंट जाल्लो, ताच्या खातीर तो विशय आशिल्लो, but we are open. Demarcation start जातलें आयज थंय बंद आहा दिसता. आज थोडोसो कसो आतां अनरेस्ट जो आहा पयलीं लोक क्रिएट करपाक लागला, थोडोसो तुमी वच्चे पडले जाल्यार वयतले बीन मेळपाक तांकां? तांकां सांगलां हांवें, तेंच्यांनी उलोवन दवरलें, सरकारा कडेन उलोवपाक, पूण तांकां आयकपाक तयार ना न्ही. सर डिमार्केशन केन्ना स्टार्ट करतले? करता, थोडोसो वेळ जालो. प्रियोळचो आमदार मंत्री म्हणटा IIT खंयूय जावं सरकार घेता तो निर्णय मान्य. तरी आसतना हांव ठाम आसा की IIT ही गोंयांत येवप हें खूब म्हत्वाचें आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान वेगळे वेगळे स्वतंत्र सायट्स जे आसात ते ऑलरेडी पळयलेले आसात. सो सरकाराचो जो विचार जो आसा तो हांव सहमत आसता. आंदोलन शांततायेन करात म्हूण एक्टिविस्ट मनोज परब मागता. पुलीस आडायतात म्हूण खंय तांकां मेळावले वचूंक मेळना. मेळावलीच्या लोकांक सांगपाक सोदता की प्लीज तुमी खंयच्याच रितीन फाल्यां तुमचेर कोणी हात घातलो, पुलिसांनी सुद्दां हात घातलो जाल्यार प्लीज वायलन्स करचें न्हू, तुमी तुटोवन पडचें न्हू तेंचेर, कित्याक फाल्यां तुमचें लायफ इम्पॉर्टंट आसा. भुरग्यांचेर आयज केसी पडत आसा आनी हांव पुलिसां कडेन मागता की जे लोक ऑपोजीट सायडीन आहा ते आपल्या हक्काक लागून झगडटा. तुमीय जाणात आनी आमी जाणा की तुमीय खंय ना खंय तरी हेल्पलेस जाता, कित्याक तुमकांय वयल्यान ऑर्डर येता आनी हो सीएम तुमकां नाचयता, तुमकां ऑर्डर बींग होम मिनिस्टर आयज तुमकां तो फोंडान घालपाक सोदता. आनी जे लोक सपोर्ट करपाक सोदता, जे लोक मेळावली वचोंक सोदता, आयज लोकांक ते तेंको दिवपाक सोदता ह्या मुवमेंटाक नॉन वायलंट वेत, आयज तेंचेय लायफ डिफिकल्ट केल्लें आसा. आयज मेळावली वयतलो जाल्यार आमकां वचपाक मेळना. मेळावले वा वाळपय परिस्थिती हाताभायर वचत म्हूण नियंत्रण दवरपा खातीर अख्खो पुलीस फोर्स वाळपय तयार राविल्लो. सरकारान उदरगतीची कामां करतना लोकांकूय विश्वासात घेवचें म्हूण आप मागता. आमी म्हणलें IIT जाय, गोंयच्या लोकांक जाय, पण खंय येतलो तें गोंयच्या लोकांक डिसायड करचें. पयलीं तो काणकोणा गेल्लो, आतां मेळावलीचे लोक सगळे उठल्या, तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आसली, चर्चा करपाची गरज आसली. हांगा दिसून येता फक्त पोलीस घाल्या, तांकां लोकांचो आवाज दबोवपाचो प्रयत्न आसा. सो आमी लोकां बरोबर आसा, जे लोकांक प्रोजेक्ट जाय ते एक्सेप्ट जातले, ते सरकारान हाडचे फुडें. मेळावलेच्या परिस्थितीचो नियाळ घेवन मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करतलो म्हूण वाळपयचो आमदार मंत्री विश्वजीत राणेन ट्वीट केला. शैलेंद्र वेलिंगकार, कल्पेश गांवकार आनी विश्वेश प्रभूक सशर्त जामिनार सोडलो. तिगांकूय सोडात म्हूण मेळावलेकार एक्टिविस्ट मागताले. राजकी मळारूय दबाव वाडटालो. सरकारान मेळावले आयआयटीचें काम थारावंक ना जाल्यार 18 तारखे उपरांत मगो कार्यकर्ते रस्त्यार देंवतले म्हूण मगोचो आमदार सुदीन ढवळीकाराची शिटकावणी. बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत, तांचो जो हेल्थ मिनिस्टर आसा बाब विश्वजीत राणे आनी बाकीच्या सगळ्यांक शिटकावणी दिता की येता त्या 18 तारीख पर्यंत मेळावली आयआयटी प्रोजेक्ट ह्या लोकांनी कॅन्सल करूं ना जाल्यार मगो पक्ष सक्रीय हे सक्रीय आंदोलन करपा खातीर भायर सरतलो, लोकांक एकठांय करतलो आनी लोकांक घेवन प्रत्येक मतदारसंघात जे भुमिपुत्र आसा, जे अग्रिकल्चरिस्ट आसा, ज्यांनी तहसीलदाची जमीन हो विशय घेवन बरी बरी बागायती तयार केल्या, तांकां घेवन रस्त्यार उतरतलो. Bureau report, Prudent.